बाप तुमच्यानी हांगासर क्रीप केल्ल्या कितकी वर्सां जाली तुमी हांगासर क्रीप करीत येता? मायस आमी ऑलमोस्ट एक 7 to 8 years जाले. सो आमी हो गोठो आमी रेडी करता, सदांच दाखयता आमी टील आमचे ट्रेकिंग जायसर आमचो गोठो आसता. सो तुमी एवरी टायम थीम वायज कितें चेंज करता, न्यू न्यू ट्राय करता वो सिमिलर आसता? ना एवरी इयर्स आमी हे चेंजीस करीत दाखयता, चेंजीस करीत आसता. ह्या पयला आसता लास्ट इयर दुसरे चेंजीस आहले, ह्या वर्सा आमी चेंजीस केला. ह्या फावट मेजरली कितें आहा तुमचें न्यू इनोवेटीव? न्यू म्हणल्यार आमी हे फावट आमी चिंतलेलें एक थोंड गांव म्हूण दाखोवपाक, हो म्हणजे आयस. सो हिंगासून आमी पयलो सद्या थोंड म्हणजे एक आयसाचो गांव दाखोवपाक एक धाकटुलो एक आमी हो एक ब्लॉक घेतला, हो दाखयला आमी. सो हितून आमी दाखयता की थिंगा हूंय तर थोंडाय आहले म्हण आमी हूंय तर आमी आयकता, तेका लागून आमी हो धाकटुलो एक गांव दाखोवया म्हण आमी हो गांव रेडी केला धाकटुलो. सो मागीर ताच्या फाटल्यान आमी म्हणटा जेजू तेजे बरे सारके आहले म्हणजे वावर करपी ते इजिप्टासानूय आहले, इजिप्टाच्या वाड्यान आहले, गांवान आहले. सो ते गांवान तो एक गांव दाखयला आमी. सो हांगासर तुमी पिरामीड टायप Yes. स्ट्रक्चर हे केल्ल्या, हय, तेन्ना तुमी पिरामीड स्ट्रक्चर केला कितें डिफिकल्टी आहली? एका डिफिकल्ट म्हणल्यार आमी पयले खूब ट्राय केली, लाकूड घालून पयले लाकडाचेर दोन्ना जालो, मागीर बायंडींग वायर बांदून पयले तेका, तिथूय जायना जालें. मागीर खूब ट्राय करून मागीर आमी अशें भुरग्यांनी एकठांय जावन म्हणपाक कित्यार जायना तो उबो उरना. सो आमी एटलीस्ट एक लोखणाची सोरयो घालया म्हण, आनी ती आमी लोखणाची सोरयो घालून त्यो मातश्यो बांदल्यो आनी तांकां आमी वयल्यान पेपर मारलो, दाट पेपर मारलो, प्लस तेजे वयर मागीर आनी कोट आमी फेविकॉलाचो व्हायट पेपर मारलो. व्हायट पेपर मारून आमी 4 भुरग्यांनी जायती आयडिया घेतली, रेंव मारून पयली, रेंव दोन्ना जाली. सो आमी काडला आनी मागीर तो बॉम्सायचे हितून वचून तो पिठो घेवन येयले, पावडर जाता तो. सो पावडर हाडून ते पावडर SR फेविकॉल मिक्स करून आमी पोवन तेजेर घालून आमी तो मातसो तेजेर मारून पयलो, मागीर तो धरलो. सो आमकां कळलें मागीर तो धरता म्हणून. सो आमी मागीर तो दोनूय पिरामिड्स आमी दाखोवपाक ताको पिठो मारलो. सो तो पिठो मारून आमी तो रेडी केला आनी तोच पिठो उरता तो तेजे सकला बेस दाखोवपाक जावन आमी तो सकला घालून दाखयला. जशें तुमी हांगासर स्नो विलेज दाखयला, मागीर त्या सायडीक पिरामीड पळोवपाक मेळटा इजिप्ट, आनी फुडें वचून पळयत जाल्यार थंय कॅनोज आहा आनी वॉटरफॉल टायप तुमी केल्ले आहा, ते एक्झॅक्टली कितें तें आमकां सांगचें तुमी? म्हणजे आमचो जेजू जेन्ना व्हडलो जालो, 30 वर्सां वयर गेलो, 33 इयर्स जातकूच तो आपले चडशे तेजे इश्ट आहले ते तेजे बरोबर आमी 12 आपोस्टल म्हणटा, ते तेज्या बरोबर काम करताले. सो ते चडशे जावन आहले हारवी. सो तेका लागून आमी तो हारवी गांव दाखयला. आनी तुमी जाणा आतां कम्युनिटी आमची चडशी लोकांची चड आमचो गोंयान म्हणल्यार हारवी लोक आहा. हे लोकांक लागून ते दाखोवपाक बरें दिसलें म्हाका, कित्याक ते आमी दाखयल्यार आमचो गांव, हे आमचे वाडे, हे आमचे आख्खें गोंय हे हारव्यान दवरलेलें आहा. सो तेका लागून आमी हो आयज हो गांव दाखयलेलो आहा. जे तुमी कॅनोज केल्या पळय ते कितें तुमी यूज केला मटेरियल? हेका चडशें आमचो आतां म्हाका दिसता आमी 5 दीस लायले एक करपाक. सो तेका चडसो आमी तो पोनाक तेका कार्डबोर्ड घातलेलो आहा. सो कार्डबोर्डान तो पयलो सारको कातरला, काट केला, म्हाजी आयडिया, भुरग्यांची आयडिया घेवन सगळ्यांची एकठांय करून, आनी मागीर तेका सायडीच्यान मागीर तो मातसो मोठो कार्डबोर्ड दाट करून तेका भितरल्यान घालून तेका तो जॉयंट मारला, तो मारून जाता मागीर तेच्या वयल्यान ब्लॅक मारला. सो पॅलसी आहा फाटल्यान आनी तेका तुमी कार्डबोर्डाचे आनी दार बा दिसता, ते तेका कितें मटेरियल? थोडो कार्डबोर्डूय लायला आनी थोडो दोन्ना कार्डबोर्ड उबो दोन्ना म्हण तेका मागीर तो थर्माकोल मातसो मोठो मारचो पडटा. सो तेका लागून तो मोठोय मारला. वयर तुमी पळयता तेका वयर थर्माकोल न्हू तो, पूण तो दुसरो कसलो मटेरियल आमी लायला, सॉफ्ट हॉट. इवन तुमी ते दार केला ते प्लाय बीन कितें यूज केला तुमी? तो यूज करून ते हें केलेलो आहा. सो तेजेर मारून तो प्लेन कलर तेका पेपर मारून तेका मागीर तो पेंट दिल्लो आहा. आनी वॉटरफॉलाचो तुमी जो स्ट्रक्चर क्रिएट केला हो मातसो लांब स्पेस आहा, येस, कसलें मोटर यूज केला आनी कशें कितें आहा तें मातशें एक्सप्लेन करचें? आमी आतां हो एक आमी म्हणटा न्हू जॉर्डन रिवर म्हणून, जॉर्डन रिवर. सो जॉर्डन रिवर म्हणून आमी दाखयला. नको आमी सारकीच केल्या उरना पळय ती, पूण एक धाकटली जॉर्डन रिवर दाखयला. एक दोर्या आमच्यान करूंक जायना, तेका लागून आमी धाकटलें पोंड दाखयला. आनी एक मातसो लोकांक बरें दिसोंक जाय म्हणून सगल्यांक एक वॉटरफॉल सांबाळचें म्हणून तो वॉटरफॉलाकूय लागून आमी मातशें सगळे गेलो म्हणटा तुमी पळयता कचरो जाता, सगळे बाटल्यो फोडटा, हें करता, आमचोच गोंयचो लोक, ह्या लोकांनी ते बरें सांबाळचें म्हणून तो एक आमी तोच रिवरूय दाखयला. जॉर्डन रिवरीक आमी तो एक तितून एक एड केला आनी थिंगा वॉटरफॉल दाखयला. सो ते वॉटरफॉलाचेर हांव म्हणूंक सोदता फकत तो वॉटरफॉल जितले आमच्या गोंयान आहा वो भायल्या गांवांनी आहा ते मातशें सांबाळचें म्हणून तेका लागून हो आमी दाखयलेलो आहा. सो मातशें टेक केअर म्हणून मागता सगळे लागीं आमच्या भुरग्यां लागीं, चड करून आमचे यूथ
चडशे यूथ आमचे भुरगे वयता पिवपाक बाटली घेवन येतात पिया ना म्हणना पूण ते परत तुमच्या घरा व्हरा डस्टबीन मातशें डस्टबीन एकठांय करा डस्टबिनान घाला सो हो दाखोवपाचो आमचो कारण जॉर्डन रिवर आनी आमची एक सी ही सी आमी दाखोवंक जायना पूण हिंगासून आमी एक कोण कशें केलां तें जशें तुमी स्नो एरिया दाखयला पिरामीड Yes. आणि हांगासर डोंगर दाखयला दोंगर तो दाखयला उदक आणि सगळें दाखोवन तुमी हांगा एक विलेज दाखयला आमी विलेजीच्या फुडल्यान जे घराचे दार आतां आमी पळोवंक शकता मातयेचें आयदन आहा तेजेर तुमी कितें इम्पॉर्टन्स आमकां सांगूंक शकता की सगळ्या घराच्या फुडल्यान मातयेचें आयदन दिसचें पडटा मातयेचें आयदनां म्हणल्यार आमी कितें आदी पळय आमचे कडेन कांय चड कितें अशें चड लोखणाचे म्हणजे अल्युमिनियम वस्तू हे चड नासले चडशे पयले मातयेच्यो जाताले आनी आमचे जेजूच्या टायमार सगळे वस्तू चडशे मातयेच्योच सो तेका लागून आमी ते वस्तू दाखोवया म्हणून आमी हें केलां कित्याक ती आयदनां आयज काल भरपूर उणी जाल्या आनी आमचें हायजिनीक म्हणटा तें जेवण रेडी जायना आयच्या हितून आमी हेजेर आयदनांनी हें करता जेवणां हें तें आनी आमचें सगळें तयार जाता सो हे मातयेची आयदनां आमची वयता तितले पाट आमी पळयता खंय फेरी येता हिंगासर बाजारान ती आयदनां दोहींच आसा ती कोण तेंची घेयना कितें नाका जाल्यार अल्युमिनियम आमचें रेडी जाता आनी आमी तितून रांदप करता पूण मातयेची आयदनां आमचें कांयच जायना सो तेका लागून त्या टायमार आयदनां आहलेलीं म्हणून ती त्या टायमार आतां आमी दाखयलेलीं हा सो ती मागता सगळ्या लागीं ही आयदनां यूज करून आमचें हायजिनीक जेवण तयार करचें म्हणून लास्टाचो पार्ट म्हणल्यार स्काय तुमी दाखयला आनी स्कायाचेर ते स्टार ब्लिंक जाता तेजेर ती स्टोरी आहा आनी तुवें ती आमकां सांगची सो आमी स्टारां जायतीं दाखयला तितून एकूय स्टार आमचें मातशें बरें जावंक सोजमता पूण ते मदले स्टार आमकां ते 3 किंग्स जेन्ना तांकां मॅसेज मेवता 3 किंग्सांक मॅसेज मेवता की एक बाडूक जल्मला तो बाडूक न्हू पूण तो सगल्यांक एक सोरवण दिवपी एक फ्रिडम दिवपी मोग दिवपी सगल्यांचो हालतो रावपी हो येवपाचो आहा म्हण सो तेका लागून सगल्यांक तेणी ते 3 किंगांक तांकां ती वाट दाखयली आनी ते 3 किंग्स हिंगा पावोन सरले आनी ते पावोन सरता खंय म्हणून आमी आयकलां बायबला प्रमाणे 6 तारीख तांचें फेस्त जाता 3 किंग्स म्हणून आमच्या गोंयांत चड फेमस ते रायान कांसावले सो ते आमी हिंगा ते स्टार दाखयलेले आहा सो तुमी बरो व्हडलो स्पेस यूज केला म्हाका सांग कितकी भुरगीं आहली तुमच्या वांगडा करपाक आनी टोटल बरोबर भुरगीं जावन एक 10 ते 12 जाणां आहलीं सो हे 12 जाणांनी भुरग्यांनी मेळून हो वॉटर तयार केला सो टोटल कितके दीस लागले आनी इतकी भुरगीं तुमच्या वांगडा आसता सो केन्ना तुमी हें करता आनी कशें डिवायड करता कोणान कितें करचें सांगचें म्हणल्यार भुरग्यांक सकाळची इस्कॉला आसतालीं आपलो हार्डवर्क जालो भुरग्यांचो ट्युशन जालें सो ट्युशन जालें म्हणटा 4-5 ते फ्री जातालें हांव म्हाज्या कामाचो येतालो 3-4 आनी हांव हिंगा रेडी रावतालो मागीर ती भुरगीं सगळीं एकठांय जातालीं आमी एकठांय जावन कितें ना कितें वावर इल्लें करीत आमी एक एटलिस्ट अरावंड 28 डेज सुमार घेतले आमी सो ऑलमोस्ट आमी नोव्हेंबराचे एंडाक आमी स्टार्ट केलेलो तो क्रिसमस पळय आयज आमी 24 आमी काबार केलो सो 24 लागून आमी रेडी जालो तुमी इतकी वर्सां फाटले तुमी करीत येता क्रीप तुमी केन्ना कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट करता केला पयलीं आमी हेजे पयलीं केन्ना चिंतूंक नासलेलें पूण ही 2 वर्सां जालीं हे भुरगे म्हण बारलें इतलो बरें करता आमी इतलें बरें आमचें फिनिशींग जाता इतले बरे गोटे दाखयता सो ह्या वर्सा तेंच्यांनी चिंतलें की घालया म्हणून आनी गेल्या वर्सा घालया म्हणलें सो आमी गेल्या वर्सा घातलेलो आमकां बऱ्यांतलो बरो एक इनाम मेवलो आनी तो जावन हा फर्स्ट प्रायज म्हणून जायते म्हाका दिसलें 40 एटली अरावंड मोर दॅन 40 कॉम्पिटिशनाक घातलेले पूण तितून आमचो बरो आहलो म्हूण आमकां फर्स्ट प्रायज मेवलो सो हे फावटी आमी तसोच घातला सो जशें तरेन आमकां सांगलें खुबशीं भुरगीं तुमच्या हितून आहा आनी खुबशे आमी पळयता क्रीप करता तुमच्या हितून बा गर्ल्स बा आहा कोण हितून तुमच्या हितून ग्रुपान हिंगा आमची 3 जाणां चेडवां आहा ती सदांच वावर करपाक येता खरें सांगता हो यूथ हांव मागता सगळे युथा लागीं चेडवान न्हू चेड्यान न्हू सगळीं एकठांय जावन हो यूथ एक्टिविटी न्हू जायती एक्टिविटी आमच्या गोंयांत जाता ही एक्टिविटी चालू दवरच्यो नितळ दवरचें हे थोडे रूल आमचे पाळीत जाल्यार न्हू आमचें गोंय म्हाका दिसता जायतें बरें जातलें बाब तुजें फूल नांव सांगचें आनी हो वाड्याचें नांव सांगचें म्हाका येस म्हाजें नांव जुजे सिल्वेरा
हांव धाकटुलें काम करतां आनी ह्या वाड्याचें नांव जाणा आमच्या वाड्याचें नांव बादें पूण हें आमचें सालवादो देमून ह्या हितून पडटा. थँक्यू. या थँक्यू सो मच. Merry Christmas!